हांव तांचे स्पेक्युलेशन कितें जाता तांची काय हांव हें करपाक शकना, तोंडां धरपाक शकना. पण कितें आसा, काही प्रिंट मिडियांनी किंवा इलेक्ट्रॉनीक मिडियान अशे बातमी येतकीर थोड्यांक हय दिसता ना दिसता, हय दिसता ना दिसता अशें आसा. एक पार्टीची म्हणून एक वेवस्था आसा आनी पार्टीचे एक प्रोटोकॉल आसा. सो ताजो डेकोरम सांबाळून ताजें सिस्टमॅटिकली पळय आसा न्ही, ताजें उत्तर जें आसा तें येणाऱ्या काळान मेळटलें. ओगीच विचारले उत्तर तांचे कित्याक कितें दिलें अशें जावचें ना. पूण एज अ पार्टी प्रेसिडेंट आसा अशें कितें आसा जनरल पार्टीचें काम हें निरंतर चलत आसा आनी सरकाराचें काम तें सरकाराचो दायरो. पण पार्टीन कितें सांगपाक जाय, पार्टीन कितें सजेशन दिवपाक जाय, रिक्वेस्ट हें करपाक जाय, पक्ष घट जावपाक, ही मांडणी सरकार आणि केंद्रीय नेत्यांक वेळोवेळी मांडली गेली वता. मांद्रेचो विशय पळयत जाल्यार ह्या दिसांनी ज्या भाशेन आमदारूय ते उलयले की हेजेर म्हज्या पक्षाचें काम करता, म्हजें एकमेव धोरण आसा. म्हजो पक्ष 27 जिखपाक जाय. प्रत्येक मतदारसंघ मजबूत करप हें म्हजें कर्तव्य. म्हणजे त्या हो मतदारसंघ आगेलो, तो मतदारसंघ आगेलो, हो पार्टीक लागना. भारतीय जनता पार्टीक 40 मतदारसंघ हे मजबूत करपाक जाय, संघटत करपाक जाय. बाकीचे कितें आसता येणारा काळ पळयतलो. सर पण MGP इज अलायन्स पार्टनर न्ही, MGP तुमची अलायन्स पार्टनर न्ही. सरकारान पार्टनर आसात न्ही, पण म्हाका म्हाज्या पार्टीचें काम करपाक कोणें हाडयलां? म्हज्या पार्टीचें काम करपाक